दिसपट्टी उत्तरायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 21 तारीख 2024 जो मेल्लो आनीक पुनर्जीवन जाला. प्रकाशाचें पुस्तक आवेसवर 2 आनीक वोड 8. जो पयलो आनी निमाणो जो मेल्लो आनी पुनर्जीवन जाला ताचो संदेश हो. हांगासर आमी पळयता जेजू क्रिस्त आपल्याची ओळख ह्या 7 सोबेंक पळय वेगवेगळे भाशेन दिता. आनी हांगा ह्या अपोस्टल थिंगासर म्हणटा स्मिर्नेचे सोबेक तो आपल्याक जो पयलो आनीक निमाणो आनीक जो मेल्लो आनीक पुनर्जीवन जाला. आनीक हें स्मिर्ना म्हणटा पळय तें ताजें अर्थ मर आनीक म्हणल्यार एक झाडाचें पळय तें दीक कसो येता पळय तो आनीक तो वासाक बरो पूण कडू मातसो. आनीक हें जें हो दीक आसा पळय तो धुवपा बरोबर तो मिस्तुराद करतात आनीक तो एक बरो एक परमळ कसो. आनीक हेंच मर म्हणटा पळय तें एक आपचे मागण्याची भेटोवणी कशी. आनी अपोस्टल जुआंवाच्या वेळाचेर पळय त्या काळार ह्या स्मिर्नेचे सोबेंतल्यान जायते जाण जेजू पासत ते माटर जाल्ले. आनीक जेन्ना पळय ते जायते कोश्टांतल्यान त्रासांतल्यान पळय तांकां जायतेच सारके दूख भोगचे पडटाले पळय आनी कितें तांकां कोश्ट व्हडवडे आसले पळय तेन्ना स्मिर्नेचो लोक पळय तो दुख्खांनी आनीक आपल्याची विनंती देवा मुखार घालताले. ज्या भाशेन एक झाडाचें दीक पळय तेन्ना ताका कोयतो मारल्यार भायर सरता पळय त्या भाशेन. आनीक जाल्यार त्या पासत थिंगासर जेजू आपल्याची ओळख दिता. जो मेल्लो पळय तो पुनर्जीवन जाला, मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला. आनी तो जो आसा पळय तो जो मेंढरो तो ह्या संवसाराची बुन्याद घालचे आदींच ताका पळय बलिदान केल्लो. आनीक प्रकाशाचें पुस्तक आवेसवर 5 वोड 6. आनीक थिंगा बरयल्लें आसा की ह्या मेंढऱ्याक जिवेशी मारलेलो म्हूण ताचे गाये दाखयताले. क्रिस्ती जिविताचे पळय भावार्थाचें जो बरवंसो आसा पळय तो जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जीवन जाला पळय ताचेर. आनीक तुजी भावार्थाची उचारणी असली जावची. तुज्या भावार्थाची उचारणी कितें काय. आनीक ती जावन आसा पळय ती जेजू क्रिस्त ताणें कोस सोंसले ताका मारलो आनी तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो. आनी हें जावन आसा पळय जें तुजो भावार्थ आसूंक जायो आनी ताचेरूच तुजी क्रिस्ती जिवीत बांदून येवंक जायो. आनी होच तुका पळय एक कॉन्फिडन्स तुका दिता तुका तुजे सगल्या कोश्टाच्या वेळाचेर. एक आमचे मुस्लीम भाव आसात पळय ते आनी तांची जी समाज आसा पळय ते फोंड म्हणटा पळय ताका ताचेर चड म्हत्व दितात. ते जायते प्रवाद्यांचे स्वातेचेर मागणे करूंक वता थंयचे फोंड आसात पळय ते. आनीक मक्का पासून वयता आसतना पळय देवस्थानाचेर ते थिंगासर कितें पळोवंक वयता तो एक समाधी पळय ती बांदून आसलेली आसा पळय ती. आनीक क्रिस्ती क्रिस्ती ह्या भावार्थान पळय जें आसा पळय तें पुनर्जीवनपण. आमचो जेजू क्रिस्त मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. आनी हें ताज महाल इंडियेक अशें म्हणटा पळय तें ह्या संवसाराचें व्हडतें अजाप म्हणून. आनीक तें एक व्हडतें उगडासाक बरें मार्बलान आनीक बांदलेलें आसा. आनीक तो मुस्लीम पळय ते शहाजान पळय आपल्याचे बायले पासून मुमताजा पासून ताणें तें बांदलें ताच्या उगडासा ताणें बांदलां. आनीक हें सगलें व्हडतें आनीक जे आनीक आसात पळय ते अजाप पळय ते इजिप्टाचे ते व्हडतें पिरामिड्स ते पासून तितून कोणाक कितें आसा पळय तें आसात सगळे फोंड. आनीक समाधी त्यो शहाजानाचे ताज महाल एक समाधी ती बायलेचे उगडासाक आनी इजिप्टा पासून समाधी आसात. पूण व्हडती अजापां ही म्हणटा संवसाराची. पूण
जेजू क्रिस्त आयज मनांतल्यान जिवंत जालो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आमी ती बरी खबर आनी ही भासावणी आमच्या बापा कडल्यान आमकां ती फावो जाल्या. जेजू जिवो आसा आनी सासणांक तो जिवो आसा आनी आमी तें गितां गावन आनंदान आमी म्हणूंक जाता जेजू जिवो आसा म्हणून. तो जिवो कितलें वर्तें बेसांव न्हय. आनीक जेन्ना आमची देवाची भुरगीं पळय ताका नमस्कार करता जिव्या देवाक आनी तो सासणाच्या सासणांक जिवो आसा आनी तोच तुका शेवट पर्यान तुका तो वाटेक तुजे सांगाता आसतलो. नियाळ कोर पयले जिवांव आवेसवड 3 आनीक वड 2. मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच आमी देवाची भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातले तें अजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले म्हूण आमकां खात्री आसा. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले. आमेन. सकाळचें वाचप एस्तेराचें पुस्तक आवेसवड 3, 4 आनीक 5. सांजचें वाचप 2 तत्व इतिहास आवेसवड 5 वड 22, 30, 40 आनी 2. परस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.